बेसीक गरजो दिवपाकूय शकनात जाल्यार घरा बसात. गोंयकारांक ग्रांटेड धरूं नाकात. ह्या फुडें कोणूच तुमचे कडेन विकासा कामां खातीर भीक मागपाक येवचे नात. आमची कामां आमीच करपाची कापासात दाखयतले. कुठ्ठाचो काँग्रेस यूथ लिडर महेश नदारान सरकाराक सुनायला. तेका रजावूय तशेंच आसा. सरकार करिना म्हणून बिल्लाचो रस्तो तेणी आपल्या खर्चांतल्यान जाग्यार घातला. गोंयभर सद्याक फोंडकुलांनी भरलेले रस्ते दिश्टी पडटात. खुद्द मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान खड्डेमुक्त रस्त्यांची घोशणा करून लेगीत लोकांच्या वाट्याक फोंडांनी भरलेलेच रस्ते उरल्यात. एका आनी दोन न्हू तर कितल्याशाच गांवांनी शारांनी पिड्ड्यार रस्ते आसात. शेवटाक लोकांक आतां आपल्या बोल्सांतल्या खर्चान रस्त्यार शिमीट घालपाची पाळी येयल्या. आयकात कुठ्ठाळचो काँग्रेस यूथ लिडर महेश नदाराक. ह्या सरकाराचो म्हाका दिसता एक ॲप आसा. त्या ॲपाचेर खंय पोतोलाचो फोटो काडपाक जाय आनी खंय सरकार हांगा येवन मागीर कामां सुरू करतली. ते ॲप बी तुमी स्क्रॅप करा. तुमकां जाय PWDचे इंजिनियर्स एडमिनिस्ट्रेटर्स तुमी रस्त्याचेर येवन इन्स्पेक्शन करा. प्रत्येक रस्तो गोंयान पाड पडलेले आसा. सो ते ॲप बी कांयच गरजेची न्ही. सो आमकां दिसलें की हे कामाचे उपयोग इज नो यूज ऑफ इट. सो मागीर आमी आमचे स्वतान इनिशिएटीव घेतलो आनी एज मच एज पॉसिबल लोकांक आमी एक मातसो स्मूथ कम्यूट जावपाक रोड मातसो आमी कॉन्क्रीट घालून दिला. ओन्ली बिकॉज म्हाका दिसता की प्रत्येकदां आमी रोडाचेर उलयता बट इट इज नॉट बिकॉज ऑफ वी वॉन्ट इश्यूज पण द एक्चुअल नीड ऑफ द आर इज बेसीक रोड बेसीक इन्फ्रास्ट्रक्चर. जर हे मेळना जाल्यार म्हाका दिसता ZP जावं पंच जावं सगळ्यांनी रिजायन दिवन घरान बसपाचें. घरान बसपाची गरज आहा. बिकॉज दिस BJP इज जस्ट टेकिंग द पीपल ऑफ सांकवाल फॉर ग्रांटेड, people of Kortani for granted, people of Goa for granted. So it's time to let the BJP know that we are not going to come and knock your doors and beg for you ki baba amche kama kar. We are from the generation that we believe that we are the future. आम्ही कामा करचे पयली उलोवपाना आनी कामा करतकीर आमी उलयतले. आय बिलीव इन दॅट. पयली काम करया मागीर उलया. सो आमी आयज रोडाचे इनिशिएटीव घेतला. हाफ केला आमी, हाफ पावसाक लागून उरला. सो फाल्यां करतले आमी. महेश नदार सांगता ह्या आदी उपासनगर ते MES मेरेनच्या रस्त्याची अवतिकाय आमी सरकाराक दाखयल्ली. त्या उपरांत BJP वाल्यांनी स्टंट केलो. CMक फंक्शनाक आफोवन रस्त्याची समस्या सांगली. लोकांक दाखोवपाक म्हण आपल्याच आमदाराचेर टिका केली. पळयात आमी हो प्रश्न हातात घेतला अशें दाखोवपाचो हो यत्न आसलो. पूण ह्या वाठारांत रावपी BJPच्या ZPन फकत आपल्या वाठारांतलो रस्तो सारको करून घेतलो. बाकीचें लोकांचेर सोडलें. सरकाराक जमना म्हण शेवटाक आमीच रस्तो सारको करपाचें काम हातात घेतलां. महेश नदार सांगता. फाटल्या दिसांनी लास्ट मंथ आमी ह्याच रस्त्याचेर एक मिडिया फायट दिल्ले. आमी सांगलेले की रायट फ्रॉम उपासनगर टू MES ह्या स्ट्रेचाचेर रोडाची परिस्थिती सामकी वायट आशिल्ली. आमी फायट दितकीर आमी तो इशू घेतकीर म्हाका दिसता BJPक मातसो धक्को लागलो. तेंच्यांनी 2 दिसां मागीर एक प्रोटेस्ट काडलो. तांकां बरो रस्तो जाय, तांकां बरो गटर जाय आनी कितें जाय खंय तांकां बरो. आनी त्या प्रोटेस्टान तांच्यांनी लोकल आमदाराच्या कारणान तांच्यांनी नेगेटीव कमेंट्स केले आनी म्हणपाक लागले की लोकल आमदार काम करना. आतां जोक कसो आहा, लोकल आमदार जो आहा तेंचोच आहा, BJPचो आहा. लोकल आमदारान तांकां सपोर्ट केल्लो. हे सगळें जातकीर तेंच्यांनी एक स्टंट केलो. त्या स्टंटान तांच्यांनी म्हाका दिसता CM प्रमोद सावंताक आपयलो तो MESan दाखोवपाक की तेंचे रस्ते कितले वायट आहात आनी ताका कशे बरे रस्ते जाय. आनी तेन्ना तेंचो प्रभारी, तेंचो BJPचो प्रेसिडेंट, आमदार, ZP सगळे आशिल्ले. पूण हांव विचारपाक सोदता तांकां, तुमी जेन्ना CMक हाडलो तुमी सांगता तुमकां बरो रस्तो जाय. तुमी तांकां हायवेच्यान कित्याक व्हेलो? हो रस्तो ना व्हरपाक? हो रस्तो बरो आहा? ZP हांगाच रावता मरे आनी ZP हांगा रावता आनी ताका खबर ना की हो रस्तो कसो आहा तो. तरी पूण तेंच्यांनी ह्या रस्त्याक इग्नोर केलो आनी फक्त डिरेक्टली MES व्हेलो ताका. म्हाका दिसता BJP खंय ना खंय तेंचे जे फेलियर जे आसा तेचे तांकां भंय आसा. दे आर समहाव अशेम्ड about the failure in administration, failure in law and order and failure to also provide basic infrastructure for the people of Kortalim, Zuari Nagar, Sankwal. So आमी पळयलें की कशें तांच्यांनी इग्नोर केलो. ते जातकीर डिमार्ट थंय तांच्यांनी काम सुरू केलें. आमकांय मातशें बरें दिसलें की बाबा
बीजेपी आता काम करतले, पूण मागीर म्हाका अशें दिसलें आनी लोकांक दिसलें की ते आमचो इलेक्टेड ZP रावता आनी तेणें फक्त आपलो स्टेचाक कितें रब्बल बी घालून ताणें कितें तरी केला थंय. बाकीचे रस्ते जे आसा तशेंच आसा. सो आमकां दिसलें हे सरकाराचेर सोडून कांयच जावपाना.